JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. गोंया खातीर आनी खास करून सांगे मालाक एक अभिमानाचो खीण. सांगे कालयचे स्पर्शा सावंत देसाय हांणी अमेरिकेंतल्यान कॅलिफोर्निया हांगा आपले कमर्शियल पायलटाचे प्रशिक्षण यशस्वीपणान पुराय केले. सुमार 2 वर्सांचो खर अभ्यास आनी उडान प्रशिक्षण घेतल्या उपरांत ताचे भुरगेपणांतले पायलट जावपाचें स्वप्न पुराय जालें. ताच्या ह्या प्रवासाचो ताच्या कुटुंबाक भोव अभिमान आसा. मध्यमवर्गीय कुटुंबांतल्यान आयिल्ले आसून लेगीत ताच्या आवय बापायन अर्थीक मर्यादांच्यो वण्टी ताच्या सपना भोंवतणी उब्यो जावंक दिवंक ना. जाल्यार ताका प्रोत्साहन दिवन ताचें स्वप्न पुराय करपाक आदार आनी बळगें दिलें. स्पर्शानूय आवय बापायच्या कश्टाचें चीज करून पायलट जावन दाखयलें. 2 वर्सां पयलीं स्टार्ट केल्ले. ग्राउंड क्लासेस, मेडिकल्स सगळें करून मुखार विजा अप्लाय करून आय थिंक इट टूक मी लॉट ऑफ टायम. आनी ताजे फाटल्यान आय वेंट टू USA, कॅलिफोर्निया. थंय हांव ट्रेनींग करून आयज आयिल्लें आसा. मम्मा आय थिंक इट्स मोर देआर्स दॅन मायन हें हांव सदांच म्हणटा. कित्याक देर वर टायम्स वेन आय थॉट ऑफ गिवींग अप, बट ती सदांच आशिल्ली पुश करपाक म्हाका. एंड दे ऑलवेज टोल्ड मी की आतां फाटल्यान पळोवपाचें तुवें ना, आतां वॉट एवर इट इज यू जस्ट हॅव टू लूक अहेड एंड यू हॅव टू अचीव इट नो मॅटर वॉट. आतां मुखार म्हाका इंडियन लायसन्स घेवपाक जाय कन्वर्जन करून, आनी मागीर टायप रेटींग करपाचें आसतलें आनी ताजे फाटल्यान जॉब अप्लाय करतलें. आय थिंक फर्स्ट पोस्ट म्हाका दिवपी सरच आशिल्ले. इवन म्हाजे मम्मा पप्पाक तेणीच कन्विन्स केल्लें की हाजें ड्रीम आसा, लायक जस्ट लेट हर गो एंड अचीव इट. आय थिंक ही बिलीव्ड इन मी सिन्स द स्टार्ट, आनी आजून म्हणल्यार हीज सपोर्ट इज ऑलवेज विथ मी. जस्ट नेवर गिव अप ऑन युअर ड्रीम्स. इट्स नेवर गोना बी इजी, बट जस्ट स्टिक टू इट नो मॅटर वॉट. आय थिंक टायम लागतलो, बट ते यूल डू इट. मेरिटाकूच आयलें आनी ताका एकूच इच्छा आशिल्ली की आफ्टर 10th लावन सुद्दां म्हाका म्हणटालें मा आपल्या पायलटूच जावपाक जाय, आपल्या पायलटूच जावपाक जाय. सो म्हाका मातशी फायनान्शियली तितली हें नाशिल्ली कारणान बाबा आसूं तूं चेंज कर, आमकां जेपचें ना तें. आनी ताजी वीश कशी आशिल्ली की इंडियेक करपाचें ना, की ताका परफेक्ट म्हणजे क्वॉलिटी एज्युकेशन जाय आशिल्लें, आपल्याक भायरूच करपाक जाय अशें म्हणून ताणें हट्ट धरिल्लो. सो म्हाका खंय तरी दिसतालें हांव कमी पडटलें, हांव करपाक पावचें ना. आनी त्या कारणान हांव ताका अशें करून हांवें ताका थोडें थोडें करून मातशें दवरलें. आनी मागीर ताणें तशेंच हांव आयकना म्हणून हांवें म्हणलें बाबा आतां तूं कॉलेज कर आसूं म्हणून. आनी हाणें आयडियेन आपल्याक कितें केलो की पायलटाक फिजिक्स आनी मॅथ्स जाय पळय, फिजिक्सूच सब्जक्ट घेवन खंय तरी एवरी टायम ते फर्स्ट रँका येताले आनी म्हाका म्हणटाले मम्मा दीस डिग्री इज फॉर यू ओनली. पळय आज हांव फर्स्ट आयला पूण मम्मा तुजे खातीर आय एम नॉट सॅटिस्फाय वीथ दीस. सदांच म्हाका अशें म्हणप आनी खंय तरी मनाक म्हजें लागतालें पूण हांव ताका उलोवन दाखोवंक शकनाशिल्लें. वेलोर युनिवर्सिटी ताणें फिजिक्सान मास्टर्स केलें. ना मम्मा आपल्याक PhD बी करून कांय करपाचें ना, दीस इज माय ड्रीम. म्हाका एकदांच तूं करता जाल्यार सांग मम्मा आनी म्हजें हें फुलफील कर. आपूण तूं खंयच्यानी म्हाका पयशे हें करून दी, आपूण मागीर तुजें सगळें कोणाचें घेता तें परत करता अशें सांगून तेन्ना पळय ताणें जिद्द हें केली. तेन्ना हांवें धरलें आतां न्ही हाजे म्हऱ्यान आनी वेगळो विचार करून कांयच फायदो ना. तेन्ना हांवें सगळें परत एकदां सगळ्या बँकांनी वचून कोण कोण म्हाका लोन दिता सगळें दिता हांवें चवकशी केल्यो आनी तेन्ना हांवें खरें ट्राय केली. हार्ड वर्क घेणारे बाय म्हजे अशें पयलीं साकून. सो खंय तरी दिसलें हाजी एक जिद्द सोडचेंच ना. आनी तेन्ना हांवें ताजी ती जिद्द पुरी करपा खातीर खूब हें केलें. म्हज्या फॅमिलीन आख्ख्या पुराय फॅमिलीन नणन म्हणा सगळ्यांनी भाव भयण्यो मावशी सगळ्यांनीच ताका सपोर्ट केलो. आनी मागीर सरांनी बी आपलो खूब सपोर्ट केलो आनी आज तें आपलें स्वप्न पुरी करून आयलें. म्हाका खूब उमेद जाली. अप्स डावन्स भरपूर आसतात पूण ताजेर मात करून बाय एकदां सक्सेसफूल जालें. ताजी वीश पुरी जाली म्हणून हांव देवा लागीं देवाकूय म्हणटा धन्यवाद म्हणून. पायलट जावपा म्हणल्यार 11th 12th जावन तें अशी इच्छा आसली आमचे कडेन उलोवन दाखयताले ते अशें आपण पायलट जातले अशें. पूण तेन्ना आमगेली मानसीक तयारी नासली अशी आनी आर्थीक परिस्थिती तशी नासली म्हणून आमी ताका कितें सांगलें पायलट नाका, आमी दुसऱ्या खंयच्या फिल्डाक जावं गव्हर्मेंट जॉबा अशें ट्राय करुया. पूण इल्ले इल्ले दीस वचपाक लागले. इल्ले तें मागीर तेणी ग्रॅज्युएशन केलें, मागीर पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलें
नंतर तरी ते दिसतान ते आमकां इन्सिस्ट करपाक लागले की आपूण पायलट जातले आपूण भुरगे कांय करपाना म्हणटकीर आमी ताका मागीर सपोर्ट केलो. The voice for Koi.